आम्ही एक पिसफूल एज्युकेशन अशें म्हणून हांगा जमले आसा आनी हांव मागता की ह्या गोवा सरकाराक जर भंय आसा जाल्यार तेमी सांगचें की हें बील जें आसा तें सेंट्रल गव्हर्मेंटान फाटीं घेवचें, कित्याक हें प्रत्येक आमच्या गोंयच्या किसानाच्या अगेन्स्ट आसा। तुमकां खबर आसतली फाटल्या खेपेक जो नाल्लाचो प्रायस कितलो आमच्या गोंयच्या शेतकऱ्यांक मेळ्ळो, जो उशेलाचो प्रायस जावं जे आमचे काजू बियांचो रेट जो कमी जाल्लो आसा आनी तो रेटाक तांणी चड लक्ष त्या काजू बियांच्या रेटाक आनी नाल्लाच्या रेटाक लक्ष घालपाची गरज आसा। पूण आज हे गव्हर्मेंट दुसऱ्याच दिशेन लोकांक एट्रॅक्ट करता, दुसऱ्याच दिशेक लोकां कडेन ते नाका तें करपाक लायता। पूण आज आमच्या गोंयच्या लोकांक कळपाक जाय, आज प्रत्येक फिल्डाचे लोक कित्याक लोक एज्युकेशन करता, कित्याक रस्त्यार येता, हे प्रत्येक गोंयकारांनी चिंतपाक जाय। आनी फुडल्या खेपेक ह्या जे असले जे कोण लोक त्रास करतात शेतकऱ्याक जावं ज्या कॉमन लोकांक तांकां पयस भोगार पोट घालून तांकां पयस धाडपाची गरज आसा। आनी हांव ह्या मिडियातल्यान सांगूंक सोदता की जे आज हें चल्लां हें टोटल डेमोक्रेसीच्या अगेन्स्ट आसा। खंय बरयल्लें आसा की ट्रॅक्टर रस्त्याक चलपाक जायना, खंय बरयल्लें आसा कोणेक सिंगल 2 मनशान आपल्याक जाय ते ट्रॅक्टराक जे झेंडे लावपाक जाय, पुलीस सांगता झेंडे काड म्हणून, झेंडे लावपाक जायना खंय बरयल्लें आसा ते पुलिसांक सांगपाची गरज आसा, ह्या गव्हर्मेंटाक सांगपाची गरज आसा। म्हणून हांव सगळ्याक ह्या मिडियान सांगूंक सोदता की आमी पिसफूल रॅली आसा ती करपाक आमकां एलाव करचो आनी आमकां खंय त्रास करचो न्हू। थँक्यू। अभिजीत देसाय, हांव किसान काँग्रेस कन्व्हेनर। शेतकऱ्याक हो जायत ना। एग्जाम्पल म्हणल्यार आमी गोंयाक पळोवपाक गेल्यार शेती चडशी आसा ती आमची नाल्लाची, सुपारीची, काजू। पूण ह्या बिलाचेर आमच्या गोंयाक कितें आमकां फायदो जातलो तो आमी पळोवंक जाय आसलो। पयलें जाल्यार बारीकशें पयलें जाल्यार हितूंक APMC म्हणटा ती ती रेट डिसायड करता, MSP। ती MSP म्हणटा ती रेट हांगा नासतलीच, कित्याक हांगा रेट डिसायड करतले आमचे जे इंडस्ट्रियलिस्ट मोठे मोठे जे ह्या सेक्टराक येतले ते डिसायड करतले आसा। पूण हितूंक जेन्ना त्या सरकारान जेन्ना जे बील पास करता तेन्ना सांगलें आसा की सादे शेतकऱ्याक बरो रेट मेळटलो म्हणून, जे इंडस्ट्रियला डायरेक्ट शेतीक वचून ते तेंचे प्रोडक्ट घेतले। पूण अशें जावंक शकना, कित्याक ते शेती तेजी मोनोपोली जातली, ते म्हणटा तुमकां सांगता तो रेट। आज परिस्थिती आमचे नाल्ल आमी विकता जाल्यार जो कोण बाजारांत येवन रेट आमच्या शेतांक येवन आमच्या घरांनी येवन नाल्ल व्हरता पळय, 1000-200 नाल्ल 2000 नाल्ल व्हरता, पूण आमकां रेट ताजो कमी मेळटा। पूण प्रोवायडेड कोण एजंट नाल्यार कोण आमचो मनीस जर गव्हर्मेंट घेता, आमचे बागायतर आनी कोण घेता तेन्ना रेट चड मेळटा। पूण हितूंक टोटली आमचे ब्लफ आसा, कित्याक फाटीं एक आमचें कन्वर्सेशन चालू आसलें कोणा कडेन, तो म्हणटालो कितें आमच्या गोंयाक BJPचो मनीस आमच्या गोंयाक तें लागना रे म्हूण। पूण आमी पयलीं आमचे गोंयचें पळोवया, गोंयाक कितें फायदो आसा पळोवपाचो, मागीर आमच्या देशाचें पळोवपाचें, ते तेंचें पळयतले। कित्याक म्हाका आमी जे स्टडी केल्ले प्रमाणे हाजो कांयच फायदो ना, आमी टोटली हाजो निशेध करता। आज जेन्ना आमी रॅली एक पिसफूल रॅली स्टार्ट करताले, पूण आमकां गव्हर्मेंटान खुबसो त्रास केलो। आमी जेन्ना स्टार्ट केली रॅली आमकां ट्रॅक्टर हाडपाक रस्त्याक मना केली, पूण जितलो पुलीस फोर्स लायला तितली करपाक गरज नासली। हें सर पिसफूल एजिटेशन आमी शेतकऱ्यां खातीर करता। काँग्रेस पार्टीन केन्नाच शेतकऱ्यांक लुकसाण करपाचें केन्नाच पळयलें ना। तेंचो कित्याक एग्जाम्पल आहा की फाटल्या दिसांनी जे सुपारीचे रेट, नाल्लाचे रेट, ते काजूचे रेट हाडले, फाटल्या वर्साक हाफ जाले। एमेंडमेंट करपाक जाय, बिलाचो एमेंडमेंट करपाक जाय, बिलां हाडपाक जाय, पूण ह्यांनी जे बिलां हाडला ते बिलाचें नांव बरें आसा पूण बिलाक भितर कांयच ना, हें लोकांनी चिंतपाक जाय। एक्चुअल फॅक्ट आसा। आनी आमी फाटल्या वर्साक पळया प्रत्येक जी कॉमोडिटी आसता, प्रत्येक जे आमचे प्रोडक्ट आहा तेजो रेट देंवल्लो आसा। पूण काँग्रेस पार्टी जेन्ना आसली तेन्ना वर्सान वर्स 2 रुपया 4 रुपया एटलिस्ट 10-20% तेजे वाडटाले। इतलें सांगूंक सोदता की ह्या बिलाक सगळ्या लोकांनी अपोज करपाक जाय। हें बील कशें तरी सेंट्रल गव्हर्मेंटान बॅक घेवपाक जाय, बॅक फुटार वचपाक जाय आनी आमकां आमच्या शेतकऱ्यांक आसा तो हो रिलॅक्स करपाक जाय। आनी इतलेंच हांव मागणी करतां। थँक्यू।